दिल्ल्या वेळा भितर पर्वरी मार्केट प्रकल्प पुराय जावंक ना जाल्यार कंत्राटदाराक पेनल्टी पडटली आनी एक वेळ तो ब्लॅकलिस्ट जावपाक शकता। आतां मेरेन जें काम उरलां ताका फक्त कंत्राटदार जापसालदार अशें मंत्री जय साळगांवकारान सांगलां। आडेक्स गोवा खातीर गौतम शिरोडकर। पर्वरी मार्केट कॉम्प्लेक्स हाऊसिंग बोर्डाचो एक बरो मार्केट कॉम्प्लेक्स, पण फक्त ताका मातशें डिले जाल्ल्या कारणान लोकांक असुविधा जाता, स्पेशली जे ओल्ड मार्केटान आसा। ओल्ड मार्केट इज इन अ डायबिलेटेड कंडिशन आनी हांवें जेन्ना पोर्टफोलियो घेतलेलो तो तेन्ना रोहन फोर्टे बरोबर हांवें पर्सनल त्या सायटीक विजीट केल्ली आनी इन्स्ट्रक्ट केल्ले त्या कॉन्ट्रॅक्टराक की एका तुमी बेगीन काम करून हँड ओवर करया, जेच्या कारणान वी कॅन हँड इट ओवर टू द ऑक्युपंट्स, पण त्या मार्केटाच्या टू शिफ्ट देम स्थलांतरीत करपाचो तो प्रोसेस चालू करतले म्हणून। पण कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका दिसता खंय तरी कमी पडटा। जो अपॉयंटमेंट कॉन्ट्रॅक्टराक जालो तेन्ना ही वॉज नॉट अ I don't know what to say, but he's totally depending on the government money, म्हणजे गव्हर्मेंट फंड करतलो आणि तो फुडें तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करतलो म्हणून तेजी स्वताची कॅपॅसिटी आसपाक जाय तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक। आणि दोज मेजर्स वी आर टेकिंग इन फ्युचर, म्हणजे बाबा कॉन्ट्रॅक्टर निवड करतना वी आर हॅविंग प्री क्वॉलिफिकेशन बिटवीन कॉन्ट्रॅक्टर रियली इज केपेबल ऑफ डुईंग दिस कायंड ऑफ वर्क। हे जालें। आतां त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आमी आपोवन तेजे कडल्यान डेडलायन घेतलेली आसा टील सप्टेंबर एंड म्हणल्यार आमी तो बिल्डींग हँड ओवर करपाची तेजे कडल्यान आमी ग्वाही घेतलेली आसा। इफ नॉट देन आफ्टर दॅट पर डे तेजे कडल्यान 15,000 पर डे आमी ताका पेनल्टी म्हणून अशें, एंड दॅट इज देर इन द गायडलायन्स। हावसिंग बोर्डाचे गायडलायन्स रूल बुकान अशें आसा, समज विदीन गिवन स्टिप्युलेटेड टायम if the work is not completed then he is liable for penalty and the penalty can amount up to 15,000 per day. तो मागीर ताका आमी लागू करतले, or else he will be blacklisted, he can be blacklisted also, and we can hand over that particular work to some other contractor.